फाटलो बरोच तेंप जालो आरजी गोंयभर वेगवेगळ्या मळार काम करतात. ह्याच कामाक आनीक नेट दिवपाक शुक्रारा राज्यांत रेव्होल्युशनरी गोवन्सान 9 सुवातांचेर कार्यालयांचें उक्तावण केलें. शुक्रारा दसऱ्याच्या शुभमुर्तार रेव्होल्युशनरी गोवन्सान 9 नव्या कार्यालयांचें राज्यांत उक्तावण केलें. मांद्रें, शिवोले, सांताक्रूज, मयें, साळगांवां, कुडतरी, नावेली, केपें आनी कुडचडें मतदारसंघांत नवीं कार्यालयां सुरू केलीं. रेव्होल्युशनरी गोवन्साची ही चळवळ दिसान दीस व्हड रूप घेवपाक लागल्या. येवपी 2022च्या वेंचणुकेंत 40 मतदारसंघांनी वेंचणूक लडोवपाचो निर्णय आरजीन घेतला. येवपी काळांत आनीकय कांय कार्यालयांचें उक्तावण राज्यांत जातलें म्हूण मनोज परब हांच्यांनी सांगलां. गोंयाक स्थीर सरकार दिवपाक आरजी सक्षम आसा. 2022त आरजी स्वताचें सरकार स्थापीत करतले. दर मतदारसंघात आरजीचे कार्यकर्ते दीस रात एक करून काम करतात. ही वेंचणूक गोंयच्या अस्तित्वाची आसा. गोंयचें अस्तित्व राखून दवरपाक जनता आरजीक मत दितले म्हूण मनोज परब हांणी म्हळां. RDX Goa bureau report.